दुर्गा माता मूर्ति पूजेक लावना पण आमच्याकडे देवाच्या कृपेन कसे कसे घडोवन येतात आमकाय खबर ना काही गोष्टी घडोवन येतात भारत माता म्हटल्यार दुर्गा माता समजूया तीच भारत माता ही दुर्गा माता आसा आणि तुम्ही साक्षात फुड्यान आसा ते दुर्गा सो प्रत्यक्ष फरा जेन्ना कार्य करपाचे वेळ आसतना तेन्ना ह्या दुर्गा मातेनी फुडें येवपाचें आनी करपाचें आतां येणारे 9 दीस कार्यक्रम करपा जाय तर तुमच्या प्रमाणे तुम्ही ठरयात कशें कशें करप कितें करप वेवस्था करून दवरली आसा 7:00 आरती जातली तेज्या नंतर दांडिया कितें आसा ते गरबा दांडा कितें आसा तुमी कितें ठरयता ते तुमी कशें घेवन येता तशें 40 जाण जातले 5 कितलेय जावं न्ही पळोवया सगळो तुमकां दिसता रिफ्रेशमेंटाचे कितें जाय कित्याक वयता काय कितें एक दिवपा जाय ते विचार करात तशें कितें करतले कितें कोण करतलो कशें आसा एकाच मनशान 9 दीस येवन करप सोंपे जावचें ना म्हणून विशय कसो आसलो की कोणे तरी आपूण 3-4 जाण मेळून पयलीं येवप 1 दिवस कॉन्सर्ट सिलेक्ट करप आपणाक सांग 3 दीस आपूण करता 1 दीस आपूण करता आमी 3 जाण आपूण कोणा 3 जाणांक घेवया ठरयलें न्हू जाल्यार सगळ्यांक दिसतलें की आपुलकी वाटयलें सगळ्यांचे प्रमाणे ते एक उत्सव आमचो 9 दीस जसो खंयच जायना तसो आमचो हांगा जातलो आमचे प्रत्येक उत्सव अशे आसात जे देवाच्या कृपेन आयज पर्यंत तरी बरे जाल्ले आसात आनी समाजाक धरून समाजातल्या खंयच्याच व्यक्तीक कांयच दिसपाक जायना म्हण प्रत्यक्षांत सगळ्यांचो हातभार लागप आनी तेजो कितें तरी योगदान आसप त्याच हातूंतल्यान आमी कार्यक्रम ठरयल्ले आसात विचार सुरू आसा ताका लागून देव त्याच विचारा प्रमाणे सगळें करून घेता सो हो विशय लक्षात दवरा की हे 9 दीस आमी कितें करतले ऑर तुमी तुमच्या भितर फोनाचेर जाल्यार फोनाचेर खंयचे आसा ते संपर्क करून तुमी करात प्रत्येक सगळे जाण आमी कोण आसचे ना आमी सगळे आरते घेतले सगळे पूण हो एक तुमचो दिवस सण आसा त्या सणाक तुमी कितें करात जशें संक्रांतीक आमकां तुमी मदीं घेयनात फक्त सामान हाडपाकच घेतात बाकी सगळ्या कार्यक्रम तसो होय कार्यक्रम तुमचो आसा तुमी ठरयात आनी तुमी करा आनी 9 दीस कितें बरें पकवाना करून दियात आमकां गॅस जर कोणी पूजा आसतली पळय तुमी येवन ती सकाळी करप हां.